गोंयच्या सायबाच्या नांवान सगल्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक बरो दीस हांव येता आनीक हांव काळजाचे खोलायेक थावन देव बरें करूं म्हणटा आमच्या सगल्या गोंयकार भावा भयणांक ज्या ह्या दिसांनी फाटल्या 2 दिसांनी रस्त्यार येवन आपलो सपोर्ट दाखयलो आमच्या गोंयच्या सायबाक. चड करून सगळे आमचे गोंयकार भाव क्रिस्तांव हिंदू मुस्लीम एकठांय जावन दाखयलें आमी सगळे एक आसात म्हूण. ताका लागून हांव सगल्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक साल्यूट मारता ह्या परदेसांत रावन ह्या आमच्या सगल्या भावा भयणाच्या नांवान. तेच भाशेन हांव दिमी घालून साल्यूट मारूंक सोदतां आमच्या NGOक जाणी ह्या दिसांनी फाटल्या 15 दिसांनी जाची नांव हांव तुमकां सांगूंक सोदतां जावन आसा स्वप्नेश सल्लेकार, रामा काकोडकार, शंकर पोजी, बाय प्रतिमा कुतिनो, तारा केरकार, वॉल्टर लोबो आनीक एक धर्मीक फुडारी आनीक आमचो सगळ्यांचो आवडीचो आनी मोगाचो सर एंटनी डिसिल्वा. तुका साल्यूट मारून हांव तुका नमन करतां कित्याक खरेंच तुमी आमकां दाखयलें की तुमकां खरेंच गोंयचो मोग आसा आनी गोंयांत जे इलिगल जशे भुतानी प्रोजेक्ट आनी साबार प्रोजेक्ट आमकां तुमी दाखोवन दिले. ताका लागून ह्या सगल्या गोंयकाराच्या नांवान तुमकां आनी एक पावट हांव देव बरें करूं म्हणटा. आतां आमची भयण 2 उतरां उलयतली. हांव मोनिका गोंयचे UK रावन उलयतां. हांव आमच्या गोंयान आसलेल्या सगल्या भाव भयणांक गोंयच्या सायबाक लागून जायते त्रास काडून तुमी रस्त्यार येवन नितीक उबी रावली म्हणून तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी हिंगा UKक आसलेलीं सगलीं भाव भयणां आतांच कामाची सुटोन गोंय सायबाचो मोग आसा म्हणून हिंगा रावन तुमकां उलोव मारता आनी सगलीं हिंगा आमी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हूण मागता. आनी गोंयच्या सायबा कडेन मागता आमकां गोंय सायब तूं नीत करून दाखय कितें बरें आनी कितें वायट पळय तें आनी आमचो गोंया सदांच तूं सांबाळ म्हणून आमी तुज्या लागीं मागता. देव बरें करूं सगल्यांक गोंयान आसलेल्या भाव भयणांक गोंय सायबाक लागून जायते त्रास काडटा म्हणून देव बरें करूं. कोणाक कितें उलोवपाचें आसा बाय तुगे व्यू कितें आहा? मुगे व्यू आहा कितें जाणा आमी गोंय सायब आमी धाकला सावन आमी वयताले गोंय सायब आसता ताका पिकअप करून येताले. धाकलो 8 वर्सां 7 वर्सां सावन आमी मागीर पावताले जालें. आनी कोणाक सिलें उलोवपाचें आसा? हांव सगल्या गोंयकारांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हिंगासून आमकां दिश्टी पडटाय तुमी कशीं भीक मागताय तीं रडटाय तीं रस्त्यार राती आनी राती पूण हिंगासून आमच्यान कांय करूंक जायना. पूण तरी पूण आमी देवा लागीं मागतलीं तुमच्या पासत आनी जायते मागता रोजारान आमच्या देवान तुमकां आदार दिवं हें झूज झगडटाय तें सगलें बरे भाशेन जावंक. पूण आमी आयज पासून हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगलीं एक जावन आसाय आनी आसतलीं सदां काल आसतलीं. तुमकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या UK रावन हांगासर. ओके बरे भाशेन तुमी मागचें आनी आमी तुमच्या पासत मागताय. हें झूज झुजतना कोणाकूच कितें वायट जायना जावपाक सगलें बरे भाशेन देवान आमच्या सायबा आमच्या सांत फ्रांसिसान आख्खो संवसार राखला ते भाशेन आख्ख्या संवसाराची मागतात भीक मागतात रडटात. जाणटी भुरगीं म्हूण नासतना ल्हान भुरग्यांनी पासून कांयच आजून पळोवंक ना ताका पूण तो आदार सगल्यांक दितलो आनी सगलें बरे भाशेन जातलें. देव बरें करूं. Saungal saiba sharar goicha sambalung sodakal gopatuja saungal saiba
शाराल गोंयच्या सांबाळूंक सदांकाळ स्वामा तुज्या Thank you.